बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. मोगाळा बापा, तुज्या मोगाळा पुता बरोबर ताचे वरवीं आनी ताचे सांगाता आमी तुका दिनवासता, तुका आर्गां दिता, तुजी महिमा परगट्टा, तुजी स्तुती गायता, तुका परकोणटा. जेजू, तुवें आमकां तुजे कुडीन बाळगून दवरल्याय. बावतिस्मा वरवीं आमी तुज्या एकवटान आमचें जिवीत सादता. तर आमी तुजे कुडीचे सांदे आनी तूं आमचो मस्तक. तर मोगाळा जेजू, तूं आमकां सदांच विस्वाशी आनी आमचो परामर्श कोत्ताय. आमी तुका एकवटान आमचें जिवीत सगळेंच बापाक समर्पिता आनी तुका समर्पून तुजें जिवीत आमी अदीक आनी अदीक आपणायता, पत्करता आनी जियेता. जेजू, तुवें आमकां सांगलाय मात्यो 7:24 हे वळीन, देखून ही म्हजी उतरां आयकतात आनी तांचे प्रमाणे जियेतात ती आपलें घर खडपार बांदलेल्या एका शाण्या मनशा सारकी. जेजू, आमचें जिवीत तुजेर आमी थिरावन जियेता. तर म्हजे मोगाळा जेजू, तूं आमकां आपयताय. तूं म्हणटाय आमकां मात्यो 15:4 वळीन, म्हजे सवें रिगून रावात आनी हांवूय तुमचे सवें रिगून रावता. जेजू, कशी रावतले आमी? उत्पत्तीच्या पुस्तकान आमी पळयलां कशे भाशेन तुवें मनशाच्या नागपुड्यांनी सुस्कार घातलोय, स्वास घातलोय आनी तो जिवी प्राणी जालो. सगळे सृश्टींत सगळ्या मनशां मदें तुजो सुस्कार घालिना जाल्यार आमच्यान जिवंक जायना. सुस्कार काडलोय म्हणजे आमी मोत्ता. तूं जावन आसाय आमचें जिवीत, आमचें सोत आनी आमची वाट. ताका लागून तुजे वरवींच आमी बापाशी वचोंक जाता आनी हाका लागून जेजू तुज्या एकवटान आमचें जिवीत आतां खोलायेन आमी जियेता. प्रत्येक सुस्कारान तूं आमचे कुडींत, मनांत, आत्म्यांत भरोन येताय आनी तुका आमी आजीर जावन, तुका आमी पत्करून तुजें जिवीत आमी स्विकारता. तर तुका एकवटोन सगळें आमचे भितर आसा तितलें तुजें धरून तें तुका आमी समर्पिता. तुज्या नांवांत तें सगळें भायर काडटा, कित्याक तुज्या नांवांत आमकां सगळ्या वस्तूंतली, चिंतनांतली आनी भावनांतली आनी चालींतली सुटका मेळटा. पातकांतली आमकां सुटका तूं दिताय जेजू. तुज्या अमोलीक रोगतान तूं आमकां पुसून धुवन काडटाय. तर आमी सगळें आमचें जिवीत तुका समर्पिता. आमची चिंतनां, भावना, चाल आसा तितली तुज्या नांवांत भायर काडून तूं आमकां तातूंतली सुटका दिताय म्हणून एक खात्रीन आनी भरवाशान हो वेळ आमी तुज्या बरोबर सादता. जशे भाशेन एके आणयेंत उदक घातलें म्हणटकच तें सकलथान वयर भरून येता आनी सगळें आणयेंतलें उदकान येवन तें आमी मातशें घोळावन भायर उडयता आनी ती आणी साफ जाता. पूण पयलेच फावटी न्हय, 2, 3, 4, 5 फावटी मागीर आमी साबू लावन तेच भाशेन साफ करता. हे भाशेन प्रत्येक सुस्कारान जेजू तुज्या नांवांत तूं आमकां पूर्णपणे भितरल्यान नितळ काडटाय आनी आमकां तुज्या निर्मळपणान दवरून तूं आमचे सवें जियेताय, तूं आमचे सवें आसाय, तूं आमचे बरोबर आतां आमच्या कुडींत, मनांत, आत्म्यान परजळटाय. तर जेजू, हें मागणें आतां आमी तुजे बरोबर करता. भयणीनो आनी भावनो, आमच्या हात अशे उंटयेन धरयात, जोडून उंटयेन धरलें म्हणटकच ह्या हातांनी शक्ती आसा ती आमकां पेकोवणी दितली. कित्याक आमची चिंतनां तर देवाची न्हय जाल्यार खूब नेगेटीव एनर्जी आमचे भितर उत्पन्न जाता आनी ती रागान, वायट उतरांनी, कोन्यांनी भायर सोदता. पूण ती वाडत वता, ती सांवरांक जायना. पूण सांवरांक जाय जाल्यार भितरल्यान सान तें सगळें जेजूक समर्पून तो आमकां शांत करता आनी त्यो चाली ज्यो ह्या पातकाच्या अणभवाक लागून घडोवन येता त्यो तो नितळ करता आनी आमकां सफायेन आमचें जिवीत ताच्या एकवटान अदीक अदीक घडोवन येवंक आनी हे परी ताच्या जिवितान आमी जिवूंक तो आमकां मदत करता. तर म्हजे भयणीनो भावनो अशें आमचे हात जोडया. आतां प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना पांयाची बोटां आसा थंयचो तान तकले मेरेन आमी सुस्कारान भरोन येता, स्वासान भरोन येता आनी स्वास सुस्कार आमचे तकलेसान पांय मेरेन भायर सोदता. हाका आमी आजीर जावया. जायत आयिल्ली आसा तर भितर सुस्कार घेतात तेन्ना जेजूचें सगळें बरेंपण आमचें सगळें भरोन येता. ताचेर आमी ध्यान मन लायलें म्हणटकच तोच आमचें सगळें भरोन येता आनी सगळें आमचे भितर आहा तितलें जेजून भरोन आयिल्लें आसा. तो जेजूच्या नांवान तें भायर काडया आनी तो आमकां तातूंतली सुटका दितलोच, दिलेली आसा आनी दीत आसा. जेजू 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 जेजू. सुस्कार काबार जाय पर्यंत पिळून तो भायर काडलो की ना सगळें आमचे भितर आहा तितलें भायर सोदता ताच्या नांवांत आनी तो आमकां नितळ निर्मळ करता. दुसऱ्या सुस्कारान तो आमचे भितर जे जागे आतां रिकामे जालेले आसा थंयचो तो भरोन येता आनी हे परी आमी आमचें जिवीत नवसरून जेजूच्या जिवितान आमी भरोन ताका आमी एकवटान चिटकोन आमचें जिवीत जिवंक लागता. हो अणभव आमी घेवया. भायर सुट्टना सुस्कार जेजू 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 भितरल्या भितर म्हणत रावया. आतां आमची चिंतना भावना आमकां भितरल्यान येवन ती हिसकून काडटली आमकां जेजूच्या ताब्यांतली. तांकां आमी जेजूच्या सवें दवरया आनी जबरदस्तीन दवरया, कित्याक ती ना जाल्यार आमचें जिवीत चलयतात आनी हे परी आमी ताचे गुलाम जाता भितरल्या भितरूच. तर हें सगळें जेजू सगळें दवरूंक शिकल्या म्हणटकच आमकां कसलींच चिंतना आमची भावना आमची चाल आमची गुलामपणान दवरची नात, पूण ती आमी जेजूच्या गुलामपणान दवरया आनी ती रोखडीच तो नितळ निर्मळ करून आमकां ताच्या जिवितान बरी चालींत भरून काडटलो. जेजू जावन आसा आमची वाट, तर ताचे वाटेन आमी चलोवंक लागतले. हांव ताच्या स्वतान आमची सगळीं चिंतनां नितळ निर्मळ जातली, उजवाडाक येतली आनी देवाची चिंतनां आमचे सगळें अदीक आनी अदीक वाडत वतली. व्हडू व्हडू आमचे मदें शांती अदीक आनी अदीक निर्माण जाता, कित्याक आमी आमच्या आपलेपणांतली भायर सोदता. जेजू सगळें आमची चिंतना भावना चाल आठवणी सगळें दवरता आनी भितरल्यान नितळ जायत वता. ताका लागून आमी उणी जायत वचोंक जाय, तो आमचें सगळें वाडत वचोंक जाय. हो मनोभोव जो हांव बाप्तिस्ताचो आतां आमी त्याच जेजूच्या मनोभोवाक लावया. तर सुस्कार भायर सोडटना हांव उणो जायत वचोंक जाय. हांव ताचे सगळें रिगून रावता तेन्ना हांव उणो जायत वचोंक जाय. हे दोन मनोभोव आनी भितर घेतना तो वाडत वचोंक जाय आनी तो म्हजे सगळें रिगून रावता, तर तो रावता जाल्यार तो वाडत वचोंक जाय. हांव उणो जायत वचोंक जाय सुस्कार भायर सोडटना. हे परी सुस्कार आमी भितर भायर घेतना जेजूच्या एकवटान खोलायेन आमचें जिवीत सारया. प्रत्येक सुस्कार जितलो आमी जेजूच्या कोटान जियेतले हांव तितलो वेळ सोंपेपणी वेगीं काबार जायत वतलो. आमकां समजोचें पर्यंत ना, कित्याक आमी जेजूच्या एकवटान जियेता. जेजू काल, आयज आनी फाल्यां तोच, तर आमी ताच्या जिवितान बूड मारून आमचें जिवीत जियेतना ताचो स्वभाव आमी अदीक आनी अदीक आमी आमच्या किरकोळपणांत अणभवंक लागता. प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना पांयची बोटां आसा थंयच्यान तकले मेरेन जेजून आमी भरोन येता, जेजू वाडत वता आनी सुस्कार भायर सोडटना हांव उणो जायत वता, हांव ताचे सवें रिगून रावता. ताचे सवें रिगून रावतना हांव उणो जायत वता आनी तो म्हजे सवें रिगून रावतना तो वाडत वता. तर कितें जाता म्हजें सवें, हांव ताच्या खेरीतपणांत अदीक आनी अदीक घडोवन येता. हें म्हजें खेरीतपण हांव कशे भशेन जियेता, सायबीण मांयचो मनोभोव घेवन ती अशी उद्गारली, हांव सर्वेस्पराची चाकर, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणें. तर हो तिचो मनोभोव ह्या जेजूच्या रिगण्यांत आमी थापया. आमी सुस्कार भायर सोडटना आमी ताका रिगोन रावता, हांव उणो जायत वता, हांव चाकूर कसो जियेता हें समर्पण हांव ताका करता. सुस्कार भितर घेतना तो म्हजे सवें रिगून रावता, तो म्हजे सवें वाडत वता आनी तो म्हाका घडून हाडटा, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणें. तर म्हजें खेरीतपण तो घडून हाडटा आनी ताका हांव पूर्णपणे जसो कुमार मातयेक आकार दिता आनी आयदन तयार करता ते भाशेन म्हजें जिवीत हांवें ताच्या ताब्यांत करून म्हाका तूं आकार दी सायबा, जशे भाशेन हांव तुजें सवें जिवंक जाय तें तूं म्हाका घडून हाड. हे पुरी आतां जेजूच्या खोलायेन हे तीन मनोभोव घेवन जेजूच्या एकवटान आमी वेळ प्रत्येक सुस्कारान सारया. आमी फकत ताका आमचें जिवीत हे परी समर्पीत रावता, पूण तो आमकां भितरल्यान घडोवन हाडटा. जशे भाशेन आमचे कुडीचे सांदे घडोवन येतात, पूण आमी तांकां घडिना, देव तांकां घडोवन हाडटा. देव तांचो परामर्श करता, कित्याक आमच्या लागीं कांयच करूंक जायना. आमी सगळीं ताचेरूच अवलंबून पातयेवन आमचें जिवीत जियेता. ताका लागून आमी हे पुरी दिनवाशी काळजान ताका एकवटोन रावया. आनी जितली आमी जेजूच्या एकवटान ह्या तीन मनोभोवांनी एकवटोन जियेता तितली आमचे मदें अदीक खोलाय येवंक लागता. आमच्या आपलेपणांतली आतां आमी अदीक आनी अदीक उणी जायत वता आनी ताच्या देवपणांत आमी भाग घेवंक लागता. तर आतां जो बावतिस्ताचो सायबीण मांयचो मनोभोव आमी पत्करून आतां आमी सांव पावलूचो मनोभोव पत्करया. प्रत्येक सुस्कार भायर सोडटना हांव म्हज्या आख्ख्या जिविताक मरता आनी जेजूच्या जिवितान पुनर्जिवन जाता सुस्कार भितर घेतना. हे पुरी हांव जेजूच्या जिवितान बूड मारून ताचे भितरल्यान जिवीत हांव जियेता. वयल्या वयर न्हय, खोलायेन ताच्या जिवितान म्हजें जिवीत सारता. प्रत्येक सुस्कार भायर सोडटना हे चार मनोभोव हांव जियेता. पयलो, हांव ताचे सवें रिगून रावता, हांव उणो जायत वता, हांव चाकर कसो जियेता, हांव म्हज्या आपलेपणाक पूर्णपणे मोत्ता. सुस्कार भितर घेतना तो म्हजे सवें रिगून रावता, तो वाडत वता, तो म्हाका म्हज्या खेरीतपणान घडून हाडटा. जावं म्हजे सवें तुज्या उतरा प्रमाणें, आनी ताचे सवें हांव पुनर्जिवन जावन जेजूचें जिवीत हांव जियेतां. पावलो असो उद्गारतालो, जिवो ओ मेल्लो हांव क्रिस्ताचो, हांव न्हय क्रिस्त म्हजे सवें जियेता. तर हांव न्हय क्रिस्ता सवें आतां बूड मारून म्हजें जिवीत प्रत्येक सुस्कारान मोत्ता आनी ताचे सवें पुनर्जिवन जावन जियेता. एके वतीन आमी ताचे सवें विसव घेत रावतले. हांव जेन्ना ही खोलाय तो आमचे सवें घडून हाडटा तेन्ना आमी दास्ती खंतीन तांणी जियेना, आमी सगळें ताका समर्पून ताचें जिवीत, ताची शांती आमकां तो लाभयता, तो दिता आनी तो घडून हाडटा. आतां हांव जेजूच्या भितरल्या जिवितान म्हजें जिवीत सादतना हांव कितें अणभवता? जेजूचीं उतरां. तो अशें म्हणटा, जसो हांव बापाक वळखता आनी बाप म्हाका वळखता, तसो हांव म्हज्यांक वळखता आनी म्हजी ती म्हाका वळखतात. वय जेजू, तूं म्हजे पासत तुजो जीव दिताय आनी म्हाका म्हाका नवसरून तुज्या जिवितान म्हाका घडोवन हाडटाय. तर ह्या वेळार बापा म्हणून हांव सुस्कार भायर सोडटां, आब्बा म्हणून सुस्कार भितर घेवन ह्या बाकीच्या मनोभवांक हांव एकवटोन म्हजें जिवीत जियेता. तर पयलो मनोभव भायर सुस्कार सोडटना हांव ताचे सवें रिगून रावतां, हांव उणो जायत वता, हांव चाकर कसो जियेता, हांव म्हज्या सगल्या जिविताक मरोन हांव बापाक एकवटोन म्हजें जिवीत सादता. सुस्कार भितर घेतना तो म्हजे सवें रिगून रावता, तो म्हजे सवें वाडत वता, तो म्हाका घडून हाडटा ताच्या उतरा प्रमाणें, ताचे येवजणे प्रमाणें. ताचे सवें हांव पुनर्जिवन जावन हांव न्हय क्रिस्त म्हजे सवें जियेता. आनी आतां क्रिस्त बापाक एकवटून आसा म्हणटच आब्बा म्हणून हांव सुस्कार भितर घेतना बापाक एकवटून म्हजें जिवीत सादता. हे सगळे मनोभव एकाच फारार तो म्हाका जिवंक घडून हाडटा. हे खोलायेन आमचें जिवीत सारया. आनी जितलो हांव बापाक एकवटोन म्हजें जिवीत जियेता तितलो पवित्र आत्मो जेजूच्या भितरल्या खोलायेन सावन बापाक मागणी आस्कार सुस्कारांतल्यान उबारता आनी आत्व्या भासांनी तें मागणे येवजण्यो विनंत्यो बापाक उबारता. तर त्याच पवित्र आत्म्याच्या मागण्यान आतां आमी सामील जावया. प्रत्येक सुस्कार सोडटना बापा सोबें एकवटोन, भितर घेतना जेजूक एकवटोन आनी पवित्र आत्म्याचें मागणें तातूंत आमी भाग घेवन ही परी पवित्र त्रित्वेचें सोबें आमी एकवटोन बापाक मागणी उबारता. तर हांव जेजूच्या नांवांत रावतना बापाक आनी पवित्र आत्म्याक एकवटोन म्हजें जिवीत सादता. तर प्रत्येक सुस्कार भितर घेतना जे म्हणून सुस्कार भितर घेता, जू म्हणून सुस्कार भायर सोडटा. पूण हे परी जेजूक एकवटोन रावलो की बापाक हांव म्हजें जिवीत समर्पून जियेता आनी पवित्र आत्मो म्हाका त्या एकवटान बाळगून दवरता. तर हो अणभव आतां जेजूच्या नांवांत आमी घेवया. भितर सुस्कार घेतना जे म्हणून सुस्कार घेवया. पांयांची बोट आसा ती सुद्दां तकले मेरेन आनी तकले सान पांय मेरेन जू म्हणून बापाक एकवटून रावया, जेजूक बापाक. आनी तो पवित्र आत्मो आमकां अदीक आनी अदीक हे खोलायेन तांचे आमकां घडोवन हाडटा. आतां हें जाणा जावया की भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर सगळे सात भक्त सुस्कार भायर सोडटना ते आपलें जिवीत जेजूक समर्पिताले, बापाक समर्पिताले, पवित्र आत्म्याक समर्पिताले. सुस्कार भितर घेतना जेजूक पत्करताले, ताच्या बापायक आनी पवित्र आत्म्याक पत्करून आपलें जिवीत ते भाशेन सादताले. तर सुस्कार भायर सुटना ह्या मागण्याचो मनोभव आमी पत्करून जियेता, समर्पिता. गे दोनया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां, तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी, इतलेंच म्हाका पुरो. हें समर्पण प्रत्येक सुस्कारांत आमी करता. हे सगळे मनोभव घेवन जेजू सोबें, बापा सोबें, पवित्र आत्म्या सोबें तांकां हांव आमी समर्पिता. भितर घेतना हें मागणें आमी जियेता. क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर, क्रिस्ताची कुडी म्हजें तारण कर, क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कर, न्हाणय म्हाका उदकान कोणवळाच्या, पवित्र कुश्टानो म्हाका गोड करात. तूं बरव्या जेजू चिंतान म्हाका आयक, तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय, तुजे सुरशिलो कोडसून म्हाका केदींच दिवं नाका. वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय, मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय, तुजे सुरशी येवंक तूं म्हाका फॉर्माय. सांतां भक्तां सांगाती सदां काल तुका वाखाणच्याक. भितर संस्कार घेतना हो मनोभव हांव पत्करून जेजूच्या जिवितान भरोन येता. आनी हे पुरी जेजू सगळें समर्पून बापाक एकवटोन पवित्र आत्मो आमकां सगळो उर्बेन भरता, तयार करता, सुडसुडाय हाडटा आनी ताका जशे भाशेन म्हाका ताणें ताचे कुडींत वापरूंक जाय ते प्रमाणे हांव जागृतायेन सगळो गत आचेरपणांत म्हजें जिवीत जियेता. मोगाळा जेजू, उदार काळजाचो म्हाका कर, कितली कठीण जावन ती तुजी सेवा, तिका खान मारूंक म्हाका तयार दवर. जोखमी जावचो आसल्यार जावं, झुजूंक म्हाका आयतो कर, विसव मेळत ना मेळत कसल्याय कामाक म्हाका सुडसुडीत कर, मजुरी मागिनासतना कश्टी वावर करून म्हाका उर्बेन भर. तुजी खुशी करता म्हूण जाणा जावंक ही एकूच जावन दी म्हजी मजुरी. आमेन. हे परी हांव सगलो गोत ह्या मनोभवान तयार जायत वेता आनी जेजू म्हजें जिवीत घडून हाडटा. इतली खोलाय तो म्हजें सगळें हाडटा. हो जावन आसा मागण्याचो फळ आनी आमी सगलो गोत हे तयारेन आमचें जिवीत जेजू बापा आनी पवित्र आत्म्या सगळ्यांची जियेता. तर आमचे हात अशें उंटीन धरया आनी ही सगळी मागणी मनोभव आमी जियेता जेजू सगळें जेजूच्या नांवान ते आमी प्रत्येक सुस्कारांत मागणे बापाक उबारया. पवित्र आत्म्या सगळें हे बापाक मागणे आमी उबारता, कित्याक सुस्कार जावन आसा आत्मो आनी ह्या आत्म्यान बरोवन जेजूक आनी बापाक एकवटोवन सगळें आमचें जिवीत तांकां समर्पून तांची येवजणे प्रमाणे तें जिवीत जिवंक जेजू सगळें आमचें जिवीत एकवटान जियेता. भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेर आपल्या पासत न्हय, जेजू पासत जियेलो, जेजू ताचे सगळें वावुरलो आनी जेजू आजून पर्यंत ताचें सगळें वावुरता. हेंच तेणें आमकांय फावो जाल्लें आसा. हांगसर ह्या मागण्यांत रावन प्रत्येक सुस्कार घेतना पांयाची बोट आसा थंयसर तकले मेरेन कुडींत मनांत आत्म्यांत आमी जेजून भरोन येता आनी जेजूच्या नांवान आमी सगळें भायर काडटा. पूण आतां जे म्हणून सुस्कार भितर घेता, जू म्हणून सुस्कार भायर सोडून जेजूच्या नांवांत आमी घडोवन आयिल्ले आसा. जेजू जावन आसा आमचें जिवीत, सत आनी वाट. कोणूच बापाशी वचना बगर जेजू वरवीं. आनी पवित्र आत्मो ताणें आमकां दिवन आमचें जिवीत तो चलयता. आनी हे परी चलयता म्हणटोच आतां आमी जेजूच्या जिवितान आनिकूय बूड मारून आमचें जिवीत ताचें सगळें घडोवन येवच्याक आमी सायबीण मांय कडेन मागया. त्योच आतां आमी घेवया. 20 मिस्तेर आमी नियाळया आनी जेजू बाकीचें सगळें ताचें जिवीत आसा तितलेंय तो आमचें सगळें घडोवन हाडटलो. आनी तुमी थोड्या दिसांनी तें पळयतल्यात कशे भाशेन तो आमकां घडोवन हाडटा पळय तो. पूण आतां आमी ह्या 20 मिस्तारांचेर नियाळ करया पवित्र पुस्तकाच्या आदारान. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सत मानता देवाक, सुरपुदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ संभावलो, आंकवार मारये थावन जल्मलो, पोंस प्लेता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सुरपुदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. बावाड, बरवासो, प्रिती, मोग हे 3 आत्मीक गूण बापान आमकां सगल्या ताच्या भुरग्यांक दिल्ले आसा. कित्याक? जेजूच्या एकवटान आमचें जिवीत खोलायेन जिवोवच्याक. बावार्थान ताका सगळे स्वातीचेर आसा, ताचे सोबे आमी जियेता, भोंवता आनी आसा. बोरवाशान तो आमचे सोबे वावुरता, कित्याक बापाचो प्रिती मोग ताचे सोबे आमचे वरवीं ह्या संवसाराक तो वांट्टा. तर सायबीण मायन हे भाशेन आपलें जिवीत सारलें, तेच भाशेन भाग्योन फ्रांसीस शेवेरान, भाग्योन इनासान, भाग्योन जुजे वाजांनी, सगल्या सांता भक्तांनी तर तांचे कडेन आमी विनंती करया आमचें जिवीत तांचे भाशेन जेजूच्या एकवटान तें जियोवच्याक. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तुशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायच आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सुर्वीस पोवचे ठांय आसा ओस्त्र्या मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुर्वीस पोवचे ठांय आसा ओस्त्र्या मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुर्वीस पोवचे ठांय आसा ओस्त्र्या मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारयेक गाब्रियल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता. ल्यूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नमान तुका देवाची चड पुरबायचे, सर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायच आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोरचे ठांय आसा ओस्त्र्या मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सगा सगल्या आत्म्यांक बोग करून चड गरज आसोल्यांक. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर मारिया एलिजबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41-42. एलिजबेथीन मारियेचें नोमान आयकना फुडें चेकुस्व्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिजबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, ओस्तोऱ्या मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायच आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोरचे ठांय आसा ओस्त्र्या मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आमकां पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतली उज्यांतली, वर्सगा सगल्या आत्म्यांक बोग करून चड गरज आसोल्यांक. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणवळणींत सुवात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुटलावन खावणेंत दवरलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायच आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोरचे ठांय आसा ओस्त्र्या मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सगा सगल्या आत्म्यांक बोग करून चड गरज आसोल्यांक. चवथो संतोसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजसाची सुमूर्ती पोरमणे ताचे शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना ताका देव मंदिरांत भेटयलो आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बोलयले सर्वेस पोवचे ठांय आसा. ओस्त्र्या मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतले उज्यांत ती वच सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बोकरून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो संतोसाचो मिस्तेर. भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:40-6. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्यां मदीं बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलयले सर्वेस पोवचे ठांय आसा. ओस्त्र्या मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वच सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बोकरून चड करून आसलेल्यांक. 5. उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो उजवाडाचो मिस्तेर, जॉर्दान नदीन जेजूचें स्नान. जुआंव मात्यो 3:16-17. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें अवचितूच सर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो देंवन येता तो ताणें देखलो. आनी अकस्मात स्वर्गावेलो एक ताळो सो गाजलो, ओ म्हजे उपुरबायेचो पूत, ताचेर आसा म्हजें दादोसपण. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरये कृपेन बोलयले सर्वेस पोवचे ठांय आसा. ओस्त्र्या मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरये देवाची माये, आमा बापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतले उज्यांतली वच सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बोकरून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर. काना गांवांत लग्ना वस्त्र्यांत जेजूची आपपरगोटणी. जुआंव 2:4-6. जेजून तिका म्हणलें, उस्तरे तुका आनी म्हाका कित्याक पडलां, म्हजो वेळ आजून पावंक ना. ताचे आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुदेवांची शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातरांची 6 दोणां आसलीं. दर एकान 4 ते 6 कळशे जाताले. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरये कृपेन बोलयले सर्वेस पोवचे ठांय आसा. ओस्त्र्या मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरये देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतले उज्यांतली वच सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक बोकरून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर. देवाच्या राज्याची परगोटणी. मार्कू 1:14-15. जुआवांक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिलियाक गेलो. थंय तो देवाचें शुभ वर्तमान अशें भरगोटूंक लागलो. नेमलेलो काळ भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वीस पोवचे ठांय आसा ओस्त्र्या मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांत ती वर्सोगा सगळ्या आत्म्यांक भू करून चड गरज आसल्यांक. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर जेजूचें रुपांतर. ल्यूक 9:29. आनी मागणें कोत्ता आसतना ताचें मुखामळाचें रूप बदल्लें आनी ताची न्हेसवण लोकलोकीत धवी फूल जाली. आमचे बापा सर्गींच्या हातचें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वीस पोवचे ठांय आसा ओस्त्र्या मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली व्हर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसल्यांक. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर मिसाच्या बलिदानाची स्थापणी. ल्यूक 22:19-20. जेजून उंडो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो, तो तांकां दिलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड, हांवें ती तुमचे पासत समर्पूंची आसा. म्हजो उगडास काडून अशेंच तुमी करात. तेच परी जेवण जातच ताणें पात्र घेवन म्हणलें, हें पात्र म्हज्या रोगतान नवो करार, हें म्हजें रगत तुमचे पासत हांवें वारोवचें आसा. आमचे बापा सर्गींच्या हातचें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वीस पोवचे ठांय आसा ओस्त्र्या मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली व्हर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसल्यांक. पांच दुखीचे मिस्तेर. पयलो दुखीचो मिस्तेर गेटसेमनी म्हळ्यान जेजू मागणें कोत्ता. ल्यूक 22:44 45. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळटल्या रोगताच्या दाट थेंबे वरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्या सोशी उठून या जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमचे बापा सर्गींच्या हातचें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोवचे ठांय आसा ओस्त्र्या मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली व्हर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसल्यांक. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मस्कऱ्यो करतात. जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचें जेरबोण मारूंक लायलें. आमचे बापा सर्गींच्या हातचें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वीस पोवचे ठांय आसा उस्त्रा मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां गोडांतल्या उज्यांती, वर्सगां सगळ्या आत्म्यांक पोकरून चड गरज आसल्यांक. तिसरो दुखीचो मिस्तेर, जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकूट घालतात. मात्यो 27 28 ते 29. तेन्ना राज पाल्याच्या सैनिकांनी जेजूक राज निवासांत व्हेलो. ताचे भोंवती सगळी पलतण एकठांय केली. ताचीं वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्याचो एक मुकूट विणून ताच्या माथ्यार घालो. ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताचे मुखार दिमी बडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांच्या राजा नमान तुका. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलयले सर्वेस पोवचे ठांय आसा, ओस्त्रा मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आमा बापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सगां सगळ्या आत्म्यांक बोकरून चड गरज आसल्यांक. चवथो दुखीचो मिस्तेर, जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी ताणें आपलो खुरीस व्हांवून कोट्ट्याच्या म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोता. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान वरे कृपेन बोलयले सर्वेस पोवचे ठांय आसा, ओस्त्र्या मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सगां सगळ्या आत्म्यांक बोकरून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो दुखीचो मिस्तेर, जेजू खुर्सार मोत्ता. ल्यूक 23:40 आनी 6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो, अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलयले सर्वेस पोवचे ठांय आसा, ओस्त्र्या मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनशा वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सगां सगळ्या आत्म्यांक बोकरून चड गरज आसलेल्यांक. 5 ओर्काचे मिस्तेर, पयलो ओर्काचो मिस्तेर. आपल्या मरणा उपरांत तिसऱ्या दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भियों नाकात, खुर्सार मारलेले नाजरेतकार जेजूक तुमी सोदतात. देवान ताका पुनर्जिवंत केलो, तो हांगा ना, ताका दवरली ती स्वाद पळयात. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलयले सर्वेस पोवचे ठांय आसा, उस्त्र्या मदें सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आमा बापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतलीं, व्हर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक, भोग करून चड करून आसलेल्यांक. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर. 40 दीस आपल्या शिश्यांक दिसती पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19. आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतोच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो. थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायच आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेंक पळोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मदीं कृपेन बरयले सर्वीस पोच ठांय आसा. उस्त्रे मदेंत सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आमा बापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनशां. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतलीं, वर्सुका सगळ्या आत्म्यांक, भोग करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो ऑर्काचो मिस्तेर. जेजून भासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयली पवित्र सभेचेर देंवता. दर दुतांचो इतिहास 2:2. अवचितूच झणझणीत वारे सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान तें आसलें तें आख्खें घर भरलें. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायच आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंक पळोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरयले सर्वीस पोच ठांय आसा. उस्त्र्या मदेंत सुदैव सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आमा बापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनशां. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतलीं, व्हर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक, भोग करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो ऑर्काचो मिस्तेर. मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18. म्हजे दुये संवसारांतल्या सगल्या अस्तुऱ्यां भितर बोवड त्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायच आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेंक पळोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस पोच ठांय आसा. उस्त्रे मदेंत सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनशां. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतली उज्यांतलीं, व्हर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक, भोग करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो ऑर्काचो मिस्तेर. आंकवार मारयेक देव स्वर्गा आनी संवसाराची राणी कोत्ता. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना वयर स्वर्गार एक विचित्र खोणान दिसती पडली. सुर्याच्या पोरजोळान न्हेसुलेली एक बायल, तिच्या पांयांत तोळ आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकूट. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायच आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेंक पळोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरयले सर्वीस पोच ठांय आसा. उस्त्र्या मदेंत सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू, भाग्यवंती मरे देवाची माये, आमा बापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनशां. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतलीं, व्हर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक, भोग करून चड गरज आसलेल्यांक. नमान राणये काकुळचे माये, तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवाचो. आमी परदेशी हेवेचीं बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थता. आमचेर दोयाळ सरातनी तुजी काकुळची नदर घाल. तूं कोणवाळी आनी मोगाळ दुलोब आंकवार मारये, ह्या पोरदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून भासायला तें आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे बोपूत रुजाचे मिस्तर आमी नियाळटा. ताणें तातूंत आटापलेलें आसा ताची देख घेवची आनी भासायलेलें आसा तें आमकां मेळोचें कर म्हूण मागता हांव त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. उगडास कर हे भोग कोणवाळे आंकवार मारये, केन्नाच आयकूंक ना कोणूय येतल्या तुज्या गोपांत. मागतल्यांक तुजी मदत आनी सोदतल्यांक तुजो आदार तुवें आलासरो दिनासतना उरलो म्हणून पातयेवन ह्या बोरवाच्यार हांव येता तुजे वेंगेंत. आंकवारी म्हजे माये, हांव येता तुजे सरशीं, तुजे मुखार उबो जाता हांव पातकी आनी दुखी वोन. हे देवाचे पुताचे माये, बेपर्वा करूं नाका म्हज्या मागण्याची, पूण दोयेन आयकून घे म्हजें मागणें आनी सुफळ तें कर. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुखा खातीर म्हजो जीव मुरगडटा. आपले ल्हानवीक चाकुरणीचेर ताणें दिश्ट घाली. ओय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सर्व बलिश्ट पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तल्यांक पावता पिणके पिणचे पिणके ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गौरव दोत्तल्यांक दुस्पटायता. पदवेदरांक तो सदरां वयली शेवटिता. इणोलख्यांक कूंच उबारता. मुखेल्ल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी बोत्ता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामांक तांचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आपल्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकडीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. पाव माये यो माये, घे आमकां तुज्या गोपाक. पाव माये यो माये, घे आमकां तुज्या गोपाक. भयणीनो आनी भावांनो, हो वेळ आमी जेजूच्या भितरल्या जिवितान सारलेलो आसा. ताका आमी चिटकोन रावता म्हणटा, ताका आमी मास करून जियेता म्हणटा, हें आमी जियेल्या. आनी तितलेंच न्हय, ताच्या जिविताचेर आमी नदर मारून न्हयच भायल्यांतल्यान पूण भितरल्यान ताच्या जिवितान आमी जियेता तो ताका आमी एकवटोन आमचें जिवीत सारलेलें आसा. तर आतां ताचे कृपेन भरोन आमचें जिवीत आतां प्रत्येक सुस्कारान जेजूच्या नांवान सारीत रावया. आमेन. येयात नमस्कार कोरात, येयात नमस्कार कोरात, येयात नमस्कार कोरात सोम्याक. येयात नमस्कार कोरात, येयात नमस्कार करात, येयात नमस्कार करात सोम्यान। येयात नमस्कार करात, येयात नमस्कार करात, येयात नमस्कार करात सोम्यान। मोगळा जेजू, सगल्या म्हज्या काळजान, सगल्या म्हज्या जिवाच्या बळान, सगळे म्हज्या शक्तीन आनी सगल्या म्हज्या मनान तुका हांव जेजू साश्टांगी पडून नमस्कार करता। तुजो मोग हांव अदीक आनी अदीक अणभवता, जितलो म्हजें आपलेपणांतलो हांव भायर सरोन तें तुका ओपून दिवन तूं म्हाका तातूंतली सुटका दिताय आनी म्हाका अदीक आनी अदीक तुज्या पवित्रपणान तूं बाळगून दवरताय, तितलें म्हजें जिवीत जेजू हांव आनीकूय तुकाच तें समर्पिता। कित्याक हांव पातकी, पातकी खरो, पूण देवान बापान म्हाका तुजे सवें रचलोलो आसा, तर म्हजें सैम तुजें सारकेंच, तरी पूण हें स्वतंत्रपण म्हाका जें तुवें दिलां तातूंतल्यान म्हाका तुजे सुरशिलो वचूंक अशी संदी मेळटा। कित्याक कितें तरी भितरल्यान घडोवंक लागता आपल्यापणाचें, आनी जेन्ना हांव आपल्यापणांत रावंक लागलो म्हणटकच मागीर देंवचारूय हो दृश्य म्हाका आपल्या ताब्यांत करता। हाका लागून जेजू प्रत्येक सुस्कारान तुका आमचें सगळें जिवीत आमी समोरता तेन्ना, समर्पिता तेन्ना, तुका तें ओपून दिता तेन्ना तूं आमकां तुज्या एकवटान अदीक आनी अदीक घडोवन हाडटाय। आर्गां दिन वा मोहिमान वाखाणणे तुका जेजू। आनी आतां आमी अदीक जेजूच्या एकवटान रावतना ताचें जिवीत आमी पत्करया। क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर, क्रिस्ताचे कुडी म्हजें तारण कर, क्रिस्ताचे रोगता म्हाका दादोस कर, न्हाणूय म्हाका उदकान कोणवळाच्या, पवित्र कुश्टाणो म्हाका गोट करात। तूं बरव्या जेजू चिंतान म्हाका आयक, तुज्या घायांनी तूं म्हाका लिपय, तुजे सुडशिलो कोडसून म्हाका केदींच दिवं नाका, वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय, मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय, तुजे सुरशी येवंक तूं म्हाका फॉर्माय, सांतां भोगता सांगाती सदांकाल तुका वखाणच्याक। आर्गां मोहिमा वखाणणे तुका जेजू। प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, तुका मोयमा तुका गावंदन निरंतरी तुका आमचे कीर्तन उपकार आठवण करता आमी गायन। प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू। सूर्या दोगान फुलतात बोंगे फुलां, तुज्या मोगान पेटतात आमची काळजां, सासणां गाजू आमची आर्गां गितां। प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू। चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड, सगल्या वेळार सर्वेस्पराक दिनवासतलो, ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठाचेर आसतली। सर्वेस्परा सवें म्हज्या आत्म्याक व्हडवीक मेळटा, हें आयकून कालत्या भोगतलो संतोश। भक्तानो सर्वेस्पराची भक्ती करात, ताची भक्ती करतल्यांक कांय सुणें ना। तरण्याक शिवा पुऱ्यान उपास तापास काडचो पडटा, पूण सर्वेस्पराची वाट पळोवन आसात तांकां बरें कांयच उणें जावचें ना। येयात भुरग्यांनो म्हजें आयकात, सर्वेस्पराची भक्ती तुमकां शिकयता, ताचे मदें कोण जिवाक लाभतोला। लांब आंक आनीक सूख भोगूंक कोण आशेता। कोटेपण पयस कर, तुजी जीब दामून दवर, तुज्या तोंडार कसलेंच फोटकिरें उतर आसूंक न्हय। वायट तें सोड, बरें तें कर, शांती सोदूंक तुमच्या पावलांनी चल। जानवायेन आपणाक एक गोर बांदलें, तिणें आपणाक 7 कांबे उबारले, आपल्या मोनजातीक मारल्यो, आपलो सोरो तयार केलो आनी आपलें मेज घालें। तिणें आपल्या चाकोनीक पाटयल्यो आनी शाराच्या उंच दोंगरांतल्यान अशें पोरगोट करूंक लायलें। सादो तो मनीस एक वाटेन येवचो, उणें गिन्यानाच्या मनशाक ती म्हणटात, ये आनी म्हजो उंडो खा, आनी हांवें तयार केला तो सोरो पिये. तुजीं पिशेपणां सोड आनी तूं जिवो उरतलो, जाणवयेच्या रस्त्यांनी चल. भावा भयणीनो, तुमी कशीं जियेतात तें मेहनत घेवन पळयात आनीक नेणारांक परी न्हय पूण शाण्या भाशेन जियात. काळाचो फायदो काडात कित्याक हे दीस वायट. अस्तूर जावंक नाकात पूण सोम्याक जाय तेंच सोदून काडात. सोरो पिवन बेबदिकाय करूं नाकात कित्याक हें खरेंच कामसारी जिवीत. पवित्र आत्म्यान बोल्लली जायात. तुमच्या जमातींनी स्तोत्रां, गितां, भक्ती गायनां गायात आनी तुमच्या काळजांनी गितां गायनांनी सोम्याक वाखाणीत रावात. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवाक देवाक आमच्या बापाक सदांच आनी सगळे सुवातेर आर्गां दियात. जेजून उरपंजीक म्हणलें, हांव स्वर्गांत थावन देंवलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सासणाक जिवो आसतलो आनी संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव उंडो दितलो तो म्हजेंच मांस. तेन्ना जुदेवा मदें वाद विवाद जालो. तीं एकामेकाक म्हणूंक लागलीं, आरे हो आनीक आमकां आपलें मांस खावंक कसो दितलो रे? देखून जेजून ताका म्हणलें, हांव तुमकां सत सांगता, तुमी मनशाच्या पुताचें मांस खेल्या बगर आनी ताचें रगत पियेल्या शिवाय तुमचें सगळें जिवीत आसचेंच ना. जो म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचें सगळें सासणाचें जिवीत आसा आनी ताका निमाण्या दिसा हांव पुनर्जिवंत करतलो. कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवण. म्हज्या बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवीं हांव जिवो आसा, तसोच म्हाका खाता तो म्हजे वरवीं जिवो आसतलो. हो स्वर्गांत थावन देंवलोलो उंडो तुमच्या पुर्विल्ल्यांनी माना खेलो आनी तरी ती मरण गेली, तशें हें न्हय. हो उंडो खाता तो सासणाक जिवो आसतलो. ताणें हें ताणें कफरनामांत शिकयतना देवस्थानांत म्हणलें. मोगाळा जेजू, न्हयच सुस्कारांतल्यान, न्हयच तुज्या नांवांतल्यान, पूण तुज्या मासा रोगतान तूं आमकां पोसताय आनी आमचें जिवीत तूं अदीक आनी अदीक घडोवन हाडटाय. हाका लागून आमी तुका दिनवासता, तुका पोरकोणटा, तुजी महिमा आमी गायत रावता. प्रत्येक सुस्कारान तुजें मांस आनी रगत तुवें आमकां दिल्लें आसाय, तें आमचें सवें आसा आनी आमकां तें घोटाय आनी धीर दिता. विस्वासान आनी बरवाशान आमचें जिवीत हे परी तुज्या एकोटान सादता जेजू. मोगाळा जेजू, मागता सगळीं जाणां जीं आयज आपल्या जल्माचो दीस समरमतात तांकां तुज्या आशिर्वादान भर. तेच परी जायत्या जाणांनी आमकां मागण्यांची विनंती केलेली आसा, त्या सगल्यांक तुज्या ताब्यांत कोत्ता जेजू. तूं तांकां बरेंपण फावो कर, तांकां जाय पळय तें मागलां तें तांकां तूं जाणय, तुजी येवजण प्रमाण तांकां फावो कर आनी तांकां तुज्या आशिर्वादानूय भर. पूण मागता चड करून जीं कोण दुयेंत आसात, जावं भुरगीं, तरणाटीं, जाणटेलीं, वाडलेलीं, ह्या सगल्यांक तुज्या ताब्यांत कोत्ता जेजू. तूं तांकां स्पर्श कर, तांचें सगळें हें दुयेंस आसा तितलें तुजेच सवें आसा, तें दुसऱ्यांच्या साल्वसां पासत वापर. तूं आमी जाणो तूं हें सगळें कोत्ताय म्हणून, पूण तांकां ती घोटाय मेळूं की तांचें दुयेंस ती एकटी नान, पूण तूं तातूंत आसाय आनी तूं तांकां तें तांचें दूख वापरताय दुसऱ्यांच्या साल्वसां पासत. हे परी कितेंय कसलेंय आमचेर आयलें तर तुज्या कोटान दवरलें म्हणटोच तें सगळें पवित्र जावंक लागता. कित्याक आमकां अदृश्यांतलो तूं काडटाय आनी तुज्या बरेपणान तूं आमकां बरोवंक लागताय. पूण आमची विनंती मागणें आसत जाल्यार कितलें बरेंपण तूं आमकां फावो करचो नाय. तूं मागिनासतना पर्यंत आमकां सगळें बरेंपण दिताय, पूण मागलें म्हणटोच आनिकूय आमकां बऱ्याक पडटा. कित्याक आमकां समजणी मेळटा आनी कशांतली आमी भायर सरलेलीं आसा तें आमी वळखून अणभवून दुसऱ्यांकूय आमी लागीं पावता, तांकां तांच्या आदाराक पावता, तांकां समजून घेता. जेजू, आमकां सगळ्या जाणांक तुज्या आशिर्वादान भर, तांकां पेकोवणी दी आनी तांचें जिवीत तुजें सगळें घडोवन हाडून तें तुजे बरोबर जिवंक तांकां मदत कर. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षिताव तशीच आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. संस्काराक कितल्या व्हडल्या शास्त्रांगी नमन कोता, सोडून दिवनातल्यो रिती सेवा दोन नवो दवरता. सैमाचे विशय आमचे घुस्पता गुटा मुखार, तिरवाडून आमचो बावार सैमोर्ते विशय दिना. प्रितीच्या बाबाक आमच्या जोय दिवन पुताक ताच्या, मुरगोटून काळया तोंडान अंदुया वागानुया उपजल्या ताचे मदलो मोगाच्या पवित्र संसार खालतेपणा मानिवया सासनाक सासना. आमेन. तुवें ताका सर्गीचो उणो दिलोय, सगळ्या सुवादाचो उणो तो. मागुया देवा एका जपा संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कश्ट मरणाचो उगडास घडोवन दवरला. तूं तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करूं आनी ह्या वरवीं थांबोड आसलें तुजे सोडवण्याचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा. आमेन.